Residents of Thivimin Sirsai have urged the authorities and local panchayat to take immediate action to ensure safety in the known danger zone. They have demanded proper warning signboards and the deployment of 2 police personnel from morning to evening to prevent accidents and ensure public safety. हो जो इन्सिडंट झालो पळय तो पिसीन मेलो काल ती घटना आयकून खूब दुख्ख जालें आनी ह्या आमच्या बरो हो वॉटरफॉल एक बरो फेमस कोणसी वॉटरफॉल आनी ह्या पूण हो जो वॉटरफॉल आसा जो जितको बरो आसा तितको तुजी वचपाची वाट जी आसा पळय ती सामकी डेंजरस आसा. ह्या तुमी पळयलें आसतलें जे खडपांनी कशे भुरगे येताले आतां सुद्दां इन्सिडंट जावन सुद्दां आतां पळय भुरगे येताले अशे ह्या खडपांनी मातसो स्लीप जालो जाल्यार तो खडपांचेर आपडटलो तकली आपडटली आनी म्हाका आमचे आनी हे अशे इन्सिडंट जाले आसा पळय पिसी मेलो ते आमकां दुख्ख जाता की ही आमकां शिक्षकांक ही सामकी एक लांछनास्पद अशी गजाल आसा. आनी हो जो काल एक पिसी मेलो अशें दिसता की ही धोक्याची घंटी तर न्हू हेचें जर स्टार्ट तर जावचें ना न्हू आनी लोक जर अशें मरत रावत आनी कितें जायत जाल्यार ही सगळी आमच्या ह्या शिरसयची घाण जातली नांव उडयतले आमचे शिरसयचे सगळे. त्या खातीर हांव एक गव्हर्मेंटाक अशें रिक्वेस्ट करता की जी अथॉरिटी आसा पळय जेचेर हे लक्ष दवरूंक जाय जेंच्यांनी लक्ष दवरूंक जाय तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन तेजेर लक्ष दवरपाचें. कलेक्टर ऑफिस जावं हे मामलेदार ऑफिस तेंच्यांनी लक्ष दवरपाचें आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें. This police died, passed away. That place I feel should be barricaded because that place is not supposed to be used. It is not a spring. It is a well, which was as told by the others that this is not a well. I mean, this is not a spring. It's a well there. This is a spring, and it is more safe over here than there. So this place, I would request the authorities to maintain it. पूण अशें म्हाका एक मागणें आसा पंचायती कडेन एक मागणें आसा आनी पंचायती कडेन मागणें आसा जावं तशें सरकारा कडेन एक मागणें आसा की हांगा ह्या स्पॉट एक तर तो हो स्पॉट बॅन करचो हांव अशें म्हणना कित्याक 2 म्हयने पावसाचे आसता लोकांक एन्जॉयमेंट करपाक जाय खरें पूण पंचायतीन आनी पुलिसेन हांगा पंचायती पुलिसाक हें करून हांगासर पुलीस दवरचे कित्याक आमचो निसर्ग जो आसा निसर्ग सांबाळटलो जाल्यार लोकांनी हांगा येवन सगळे जें कितें करता आनी सायनबोर्ड घालपाचें. खास करून शेनवार आयतार चड भुरगे हांगा येतात. शेनवार आयतार भुरगे येयल्या कारणान हांगासर शेनवारचे सकाळचे 7 मेरेन म्हाका दिसता हांगा पुलीस दवरपाचें कित्याक हांगा एक 2-3 वाटो तरी आसात हांगा भितर सरपाक. ते प्रत्येक वाटेक असो कॉन्स्टेबल जावं पुलीस कोणी दवरपाचें आनी तांकां मातशें चॅकींग करपाचें कित्याक सोरो येवन हांगा कांय मस्ती करचें न्हू म्हणून. आनी दुसरें आसा तें हो सरावंडींग बी पयलें आसलें सगळे कडेन तशी घाण जाल्ली आसा ती आनी ती घाण आतां काडटलो जाल्यार एक पंचायतीन कितें तरी एक स्वच्छता ड्रायव्ह तरी घेवचें पडटलें. स्वच्छता अभियान करून घेवन ते कितें तरी परिसर साफ करचो पडटलो आनी ताचे उपरांत मागीर जे कोण हांगा येतात तांकां सारकें पळोवन तांचे जे कितें वस्तू हांगा हाडटात त्यो प्लास्टीक जावं कितें हाडटा त्यो परत्यो व्हरच्यो आनी खंय तरी एक डस्टबीन आसा कितें आसा थंय उडोवच्यो आनी दुसरे कडेन सगळे पंचायतीन असो सायनबोर्ड घालचे कित्याक हांगा पयस वचून पयल्या थंयसर हांगा येता म्हणजे एकूय सायनबोर्ड ना जावं हो परिसर डेंजर आसा आनी सांगपाचें कांयच हांगा जाल्यार म्हाका एक सांगपाचें आसा की खरेंच ह्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन नोटिफाय केल्या काय कितें की अश्यो क्वेरीज तेंच्यांनी नोटिफाय करून दवरल्यात काय कितें तांकां खबर आसा काय कितें की कितक्यो क्वेरीज आसा कितक्यो खणी आसात आनी कितके अशे एबेंडन्ड प्लेसीस आसात ज्यो खूब डेंजरस आसा उदक एक्युमुलेट जाता आनी थंय आनी कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आतांचे आमचे जे यूथ आसात ते खूब एडवेंचर लवर असतात. ते असल्या प्लेसीर येवपाक सोदतात आनी असल्या प्लेसीर येयल्या उपरांत ते अशे एडवेंचरस एक्टिविटीज करूंक सोदतात. तेच हांव एका गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता की तेंच्यांनी ते नोटिफाय केल्लें आसा काय कितें जाल्यार तुमी खंय आसात. जर तुमी तेजेर स्पेसिफिकली सांगतात की तुमी ते बॅन केल्यात म्हणजे जो अर्थ तुमचे कडेन डेटा आसा तेन्ना तुमी हे बॅन करता आसतना सिरियसली बॅन करपाक जाय. बांय मारलेली आसा बांय हे उदका आनी त्यांनी परमिशन घेताना तशेंच आतां म्हाका सांग एक जर बांय मारतलो WRDचें परमिशन घेवचें पडटा पंचायतीची NOC घेवची पडटा हे सामान्य मनशाक घडटा आनी अशे मनीस जेन्ना हे नाका जाल्ली इनलिगलिटी करता तेन्ना तुमी थंयसर पळयना हे कशें दिसता. हेतून जबाबदार कोण बाबा सादें आमी सगळ्योच गोश्टी हायकोर्टाक वचप नाजाल्यार खंय तरी कोर्टाक आतां तुमकांय खबर आसतली वयले आमचे प्रॉब्लम MRF शेडीचोय अजून थंयच आसा म्हणजे ह्यो गोश्टी सगळ्योच आमी हायकोर्टाक वचप नाजाल्यार कोर्टांनीच वचून आमी न्याय मागप